आनीक येने बा कितले रातची गिका कल्याणी कल्याणी हे कल्याणी वहीर वहीर फोन केला मुगो कसो गो पुड्डी हाडी म्हणून कसं जाल्लें ओ केसरी यो गो उडगासन हाडला न्हू तुवें हाडला गो हाडला बैस गो बैस बैस इगो त्या म्हणटा कसो फोन गो तुगेलो पुड्डी हाडी म्हणून कसं जाल्लें तुगेलें पुड्डी ना मे अयो तांडी ना तशी जिवा सकट गो हें विसरू जातवे फोना वयरी फोन कोण हाडी म्हणा न्हय हाडला पळगे दी गो दी अप्पा जीव येयला म्हण तुज्यान गो म्हाका तर कसा गो कल्याणी स्वर्गू मेळ्ळुवे तांडून अयो स्वर्ग मेळ्ळा म्हण कितें जालें गो म्हाका 3 दीस जाले गो हांवें नाका घालना तशी म्हाका न्हीद पडना एक दीस घालन जाल्यार कसं करचें हे कारा पेट्रोल घालना जाल्यार चलना पळय तशीच म्हाका नांका घालन जाल्यारच पळय निगेलें काम कसं न्ही चलना तूं सवत गो हे कसं वायट अभ्यास मा रब्बई म्हणून हाडून दिनाच गो वय गो कल्याणी खंयचे एक अभ्यासूर केल्यारच पळय ते राबोवचे भारी कश्ट म्हाका कळटा न्ही तूं पानपोड खात तशील न्हय त्या सोडले वेत अयो हांव जेव सोडी गो पानपोड खावचे हांगा पळय हांवें पानपोड खाल्ल्यार पीक मिनी बेजिना तूं केल्यारच पळय मिगेल पुत्ताल आनी सुन्नेले सॉवेस पळय तेन्ना मनी सवता गो ताजे खातीरच पळय मिगेल बामणान बाप न्ही पोवन एक पिकदाणी हाडिल्ली गो तें हांवें मानच्या म्हणून दवरलेलो गो हे सुन्नेन केन्ना पळयली गी काडू रौद्रावतार दाखोवन गो हे दीस पळयत गो हेणी माड्डे कट्टे उडयल्या गो कस्सा म्हण का हांका गोतूस वे पानपोडनी केल्यार दंताला आयक म्हणून हांका कसो न्ही वतना वय गो कल्याणी आतां ते वेखावची राबयल वे तुवें ना गो खात्ता हांव मिगेल बामणूच पळय पाप पेंटा वचून येतना निपोवन घेवन येता गो हांवच पळय ते तोटा वचून खावन येवचें न्हय जाल्यार हानी निमगिता गो तुगे लोणटीत गो तांबडो ना तूं आजी पानपोड खाय न्ही गो म्हण निमगिता गो तांकां वणट न्ही तांबडो आसको गो वय वे जाव येत गो आस तुगेल बामूण हाड दित न्हय भारी रसिकतन न्हू तुगेल बामणाक वय गो मिगेल बामणाक हांव दिसना जाल्यार जायना गो तांकांच पळय दिसांनी चंद करून आंबट घालका आंबड्या फूल माळका हाता बरी कांकण घालका पांया गेज्जी घालका आनी कसो कसो स्वे शब्द न्ही जायन जाल्यार खंय गेली गो दिसना येता तो खंय आसूं म्हणटा गो सगळो दीस वय गो हांव हेकडे तकडे तांकां दिसतोच गो हांव दिसन जाल्यार काय न्ही की म्हणून सोदून येता गो तांकां मात्तून येता पाप वय गो हे पुड्डी तंड न्हू पानपोड खाव न्हू
आशिल देखून आम्ही अशीची नाही त्याला काय जायना. वही गो कळत म्हाका 4 हेजी चमकल्यारी गंटे दुखी बगसून काम केल्यारी कुलटा दुखी आणि कसं नाही 4 हेजी चमकल्यार 10 पिवच्या सूर जाता कळवे थोडे वेळ निद्दो या म्हळ्यार निद्दोच्या कुणी जातवे निद्दल्यार फाटी दिवक सूर जाता ताजी खातीर आसपळा हांवें केन्नाय वॉक सोडचें ना रिटायरमेंट घेतरी गम्मत भोवया म्हूण लेखिलें देहानं रिटायरमेंट घेतल्या म्हण जालात ताजे खातीर सद सांजेर तेकाडे हेकार थोडे वॉक करची गो हांवें त्या सोडची ना. वही गो आमगेल कष्ट कोणाला सांगचे. आत्ती एक वस्तू दवरल्या रे अनेक कडेन विसरून वत गो. पयरी तशी जल्ली गो पेस्टच पळय हाडला गो ओर न्हू फ्रिजा दवरला हांवें आनी पेस्ट म्हणूच पळय फेविकॉल गम्म काण दांत कसू केलेली गो. पळयतन ते फेविकॉल गम्म जल देखून कळले मक्का परमळाक न्हय जला आशिल ते दोन्ही दांत येवत तशील गो. कस एक उडगासू इवर नंगोत. वही गो कल्याणी घरान तू मुल्ल्या बैसल्यार मुल्ल्याकाची कळव्या तू घरा बैसू नाका सद पार्का योते थंय पळय हिरिया नागरिकांक लायक योगू शिकयता ती हे विसरपणी आस पळय ते जायना तशी योगू मुद्रे पूर शिकयता ती हांव वत पळय सदची तूं यो मेगेलो तूं न्ही जाल्यार मुल्ल्याका जाता ती. ओ वही गो हांवय येत गो धलरी आस पळय मिगेल पुत्तान आस पळय विसरना तशी पुरा कसं की डॉक्टर लागी वखद हाडिल्ला गो धलरी वॉर्डनी हांवय येता. वही वे तुगेल पुत्तान वखद हाड दिला वे आनी पळय ते वखद घेवचे विसरनाक सायबिणी. ना गो ते वखदच पळय मिगेल सून कापी दितना हुणगासन दित गो. वही वे हां लायक लायक न्ही आजी जेवणा कसं गो. कसं सांगची गो गोड गोड केल्या रे शुगर तीख मीठ केल्या रे गंडी दुवरू आमशी केल्या रे पित्त नेती वता आणि बी बटाट खाल्ल्यारच पळय गांडी सडील राबता. कसं करची गो जेवच्याक खावच्याक न्ही खाऊची कसं म्हणू कळना गो. वय गो आता खावचे काही जायना करचे ताज्या फुडें जायना फुडें आमी सांगेल चेडू आयकतली आतां आमी मुल्ल्या बेजतरी चेडूआन सांगेल न्हू तर आयकू का कळवे तांणी सांगेल्या मात ते हालो का फुडें कर जाता म्हाका सुरे सुरेक आतां न्हू तर बेसून तांणी सांगेल्या मात ते हालोच गो हांवें न्हय जाल्यार केबल कट करता म्हणून भिवयता ती म्हाकाच पळय फस्टाक न्हीद पडना त्या 7 घंट्याची धारावाही पळय न्ही म्हूण जाल्यारच पळय हांवें राती उठान विंदूशी तशी अशी तशी बोंच्या सूर करता. गो म्हाका येस पळय सिरियलांनी पळय गेलं जायना गो त्या म्हणटाक हांव धन्य गो कसलो गो सुवाय मेगेल सूनच पळय मेगेलो टू बैसून धारावाही पळयत गो 10:30 तरी पळयता गो आमी खुशी खुशीरी गम्मेतेरी ताजी बगी चर्चे करू असो गो आमी त्या म्हणटा जावेत गो जावेत. वही गो कल्याणी तू पुण्य केलेलीची धारावाही विषय रे आमगे ते येस पळय मिगेले पुत्ताक सुनाक पुरा कन्नडन जायना गो तांकां इंग्लीश जेवका इंग्लीश म्हाका लायक जायना हांव वच पळय न्ही देना जाल्यार तेकाड एकाड भोंवत न्हय पोटा भूकशी लागची गो शुगरच न्हय भूक लागली म्हणून वासारी वचून डब्बू सोदूचे हेंच जाल्लें एक दीस कसो जाला गो तसवें हांव तशी डब्बू सोदितना शब्दाक मिगेल सून बड्ड घेवन आयले गो एक विंदूर बाद दितले आमगे ते त्या विंदरा मारू म्हणून ती बड्ड घेवन आयले ती आईल पडून हांव लायट घाली गो लायट घाला जाल्यार विंदूर म्हणून म्हाका कापडत आशिल्ली की कसं की तुमी वे माय हांव डब्या शब्द पळोवन विंदूर म्हणून धांवन आयली म्हणाली. वय गो तुका पोट्टा भूक जाल्यारच पळय तूं एक डब्बोच पळय तुगेल मनच्या मुळान तूं दवर का काणाचो ते शब्द न्ही कोर न्हू तांकां भात दिवचें न्हय गो न्हिदलेल्यांक. आनी हांव भायर सरता गो येवन मस्त वेळ जाल पळय ते घरकडे राखताच मेर खंय गेली म्हणून येत कल्याणी हांव आनी अयो केसरी हे पुडिये ध्यानारच पळ हांव तुक्की गोट उद्दा दिवची सो मी विसरली गो राब गो मी गेल्या सुनेला सांगून एक काप करीत गो राब राब. अयो कल्याणी कस्सने नाका सांजेचे हांव कापेनी कस्सने पिना हांव येता न्ही आनी पट मेळ तूं येता न्हू पार्काक थंय मेळया आनी आमी. केसरी हे एक पुडिये डब्बो व्हर गो इते
हांव मागीर पार्क येतनवे तेदन हाडिगो इते नाक्कू गो कल्याणी हे तुझी दोन गे म्हाका जावका म्हणना गो नाक्कू गो हंग नाक मक्का मिगिल सुन्ने नी कळल्यारेस पळे ते जावची वच्ची विलावर्नी तूंची पार्क येतनवे ಎತ್ತನ್ ಹಾಡಿಗೋ ಈತೆ ಹುಡ್ಗಾಸು ಹಾಡಿ जायत कल्याणी आ उडगासान हाडता पार्का यो तू आतानी हांव येता म्हाका वेळ इजल्लो गो कितें भायर सरता मेळया पार्का मेळी